हॅलो गाईज. तर सगळ्यान पयलीं न्ही हांव हें सांगूंक सोदतां की हे हाचे एडिशनल क्लीप अशें हांव लावंक लागलां. म्हणल्यार म्हाजो व्हिडिओ हाचे आज खंयचो वयपाचो आहा तो हिंगांतल्यान स्टार्ट ना गाईज. म्हणल्यार हांवें म्हाजो व्हिडिओ ऑलरेडी कंप्लीट केलेलो आजचो आनी कितें जालें जाणा, काल राती न्ही म्हाका एक मॅसेज मेळ्ळी गाईज. वय भायर सावन आवाज येवंक लागला. म्हणल्यार आतां आमचे कुशीक न्ही न्यू नेबर्स रावंक येयले, तर तेंची भुरगीं बिणी न्ही हाय चड ल्हान, तर थिंगांतल्यान न्ही आजकाल आवाज चड येता. तर बरें म्हणटा हांव, म्हाका तितलेंच जाय न्ही. म्हणल्यार राशी कुशीक आवाज जालेले म्हाका जायच, म्हाका तशेंच बरें लागता, वायट बरें लागना न्ही, ताका लागून. तर हांव कितें सांगतलें जाणा, काल राती न्ही म्हाका सडनली एक मॅसेज मेळ्ळी. म्हणल्यार कॉमेंट येयले एक, आनी त्या कॉमेंटान न्ही शेंजिला मिरेंडा तेणें न्ही म्हाका एक रिक्वेस्ट केली की आज म्हणल्यार 18 जुलयाक न्ही ताजो मम्मीचो बर्थडे आहा, म्हणल्यार अनिता मिरेंडाचो, आनी ताका न्ही आपले गूड विशीस दी आनी ताका विश कर म्हणून तेजे बर्थडेक. तर हांवें चिंतलें आज म्हाजो व्हिडिओ येवपाचो आहा तो ऑलरेडी कंप्लीट केलो हांवें, तर आतां कितें करूं म्हणलें. तर चिंतलें काय नजो कंप्लीट केला जाल्यार केला. तेजे पयलीं न्ही एक धाकटेशें हे क्लीप हाचे तें लावन सोडटा आनी अनिताक न्ही विश करून सोडटा. ओके. तर अनिता, विश यू अ व्हेरी हॅपी बर्थडे म्हणटा, आनी मे गॉड ब्लेस यू ऑलवेज विथ पीस, प्रॉस्पेरिटी, हॅपीनेस, गुड हेल्थ. ओके. अँड मे गॉड गिव यू अ लॉंग लायफ. ओके. तर तशें. आनी हांव आनी एक वस्त तुका सांगूंक सोदता अनिता, की आज तुजो बर्थडे आहा आनी तुका न्ही जायते जाणांन गिफ्टूय दिला आसतलें, पूण न्ही तुका आनी खंयची गिफ्टाची गरज ना. कित्याक जाणा, तुजे कडेन इतले बरे गिफ्ट आहा, म्हणल्यार देवान तुका इतले बरे गिफ्ट दिला इन द फॉर्म ऑफ अ लवींग कॅरींग डॉटर. म्हणल्यार ते तुजे कितले टेक केअर कोत्ताचे. म्हणल्यार म्हाका उगडास आसा, लास्ट इयरूय न्ही तेणें मॅसेज घायलेली की म्हाज्या मम्मीचो बर्थडे आहा, ताका विश कर, ताका बरें लागतलें. आनी ह्या वर्साकूय न्ही तेणें सेम केला. म्हणल्यार हितूनच कळटा की शी कॅर्स फॉर यू अनिता. आनी असलीं भुरगीं आसल्यार न्ही आनी खंयचे गिफ्ट नाका संवसारान, हा की ना. म्हणल्यार हेच व्हडले गिफ्ट समजूंक जाय. ओके. म्हणल्यार एक मायन न्ही आपले लवींग कॅरींग भुरगींच न्ही ओन्ली गिफ्ट. ओके. तर बरे भाशेन आपले बर्थडे एन्जॉय कर म्हणटा आनी आमकांय उगडास कर आनी आमचे लागूनय केक धाड म्हणटा. ओके. तर तशें आजूच न्ही म्हाज्या डॅडीची डेथ एनिवर्सरी आहा गाईज, म्हणल्यार 18 जुलय. तर तेय न्ही तुमचे बरोबर शेअर करून सोडटा चिंतलें. तर मे गॉड गीव हिज सोल पीस ऑलवेज. आनी तो जिंगाय आहा न्ही तिंगा बरे भाशेन आसल्यार पुरो म्हणटा. ओके. म्हाका हिंगासून हॅप्पी आसल्यार पुरो म्हणटा. तर चलाय गाईज, म्हाका न्ही हेच तुमचे बरोबर शेअर करूंक आसलेले. पयलीं तो अनिताचो बर्थडे आनी मागीर म्हाजे डॅडीचे डेथ एनिवर्सरीची खबर. ओके. तर आतां व्हिडिओ स्टार्ट कोत्ता, जो हांवें ऑलरेडी कंप्लीट केलेलो आजचो. आनी तेजेन पयलीं हांव अनिताक लागून एक सॉंगूय सांगूंक सोदता. ओके. तर बार बार दिन ये आए, बार बार दिल ये गाए, तुझे हजारों साल ये मेरी है आरज़ू. हैप्पी बर्थडे टू यू, हैप्पी बर्थडे टू यू, हैप्पी बर्थडे टू अनिता, हैप्पी बर्थडे टू यू. हॅलो अँड गुड इवनिंग माय यूट्यूब फॅमिली. तर कशी आहे तुम्ही? आय होप तुम्ही सगळीं न्ही बरी आसतली म्हणून. तर आतां येयला कामासान आनी सदांचे भाशेन फ्रेश जावन बसला. ओके. आनी कॉफी जाली आनी आतां बसले आमी. म्हणल्यार आतां जावंक लागले कितली जाणां 7:30 गाईज. आनी एक अर्दे वरान हा मॅच. आज कोणाची हा रे सांगचे? आज आमची इंग्लंड. होय, आमची इंग्लंड आनी इंग्लंड आनी अर्जेंटिना. होय. आनी आमी न्ही आज मातशे कन्फ्युजनान हाय गाईज. म्हणल्यार कांय कळनाशें कोणाक सपोर्ट करपाचें. म्हणल्यार अर्जेंटिना ही आमची म्हणल्यार फेवरेट टीम अशी, आनी इंग्लंड तर फेवरेट आसतलीच. कित्याक जाणा, कित्याक आमी हिंगा रावताय, तर ऑब्वियसली आमकां तर जायच आसतलें न्ही की इंग्लंड जितलेली. तर आतां कन्फ्युजनान हाय. म्हणल्यार दोनी टीम आमकां जाय जितलेली आनी दोगांयचे मदेंच न्ही हें आहा कॉम्पिटिशन. तर अशें सिच्युएशन आसल्यार न्ही चड त्रास न्ही गाईज. तुमच्या बरोबर बी अशें केन्ना जालां आसतलें. म्हणल्यार दोनी टीम फेवरेट आसतली म्हणल्यार खंयचेय गेमीन आनी दोगांयचेच हें आसता केन्ना केन्ना कॉम्पिटिशन. तो तेन्ना न्ही चड त्रास डिसायड करपाचें. आतां आज हें बी जावची ना, म्हणल्यार कोणाची सायड घेवंकूय जावची ना. चलता ती चलून दिया म्हणटा न्ही रे. वय. तो तशें. आनी आतां एक अर्द्या वरान हा मॅच. तर एकलो न्ही दोळे लावन बसला थिंगा टिवीचेर.
टी व्ही ऑनूच हा ओके. आणि हे संडेक जाय ती दुसरी कामां आहाय आणि फायनली हा कांय कोणनाय अशें कितें कितें अटेंड करपाचें म्हणल्यार कितलो आसता रे संडेक. खबर ना सारकी कितले आहा तें खबर ना. सांजेर असल्यार बरें म्हणल्यार हय, दनपारांनी सांजे आमचे दुसरे बी हे हाय म्हणल्यार जाय ती वार हाय वावर कितें म्हणटाय रे तेका वावर वावर वार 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 जाय ते कामां वेपार हाय हा एपार तुमचे एपार. जायते म्हणल्यार जायते दुसरे एपार हाय म्हणल्यार दुसरी कामां करपाची हाय संडेक दिसाची ओके. ते संडे येयल्यारूच कोट्टेले तर सांजेर असल्यार न्ही मागीर सगळे आमचे एपार कोन्न येवन मागीर सुसेगाद बसून चोंग जाता फायनल न्ही रे. होय हय तर आतां रांदपाचें कांय ना म्हणल्यार न्ही चिकन करी हा ग्रीन चिकन करी केलेली न्ही ती हा जायती तर देखून आतां जस्ट शीत रांदपाचें आनी जालें रात काडपाची ओके. आनी मागीर फाल्यां हाचे फाल्यांचे फाल्यां सांगता तुमकां आतां मॅथ्स या म्हणटा. गुड मॉर्निंग माय यूट्यूब फॅमिली. तोरसे आज हा दुसरो दीस ओके म्हणल्यार नेक्स्ट डे मॉर्निंग आनी हांव न्ही सकाळीं फुडें हिंगा डब्यान हेंच येता म्हणल्यार पेन किलर सोदतालें कित्याक जाणा चोकली जोड जाला गायज म्हणल्यार राती न्ही सारकी न्हीद जावंक ना आनी कित्याक न्हीद जावंक ना तें आतां हांव सुसेगाद कॉफी पिता पिता सांगता तुमकां. आनी तुमी चिंतशाय हांव न्ही कामाक वचूंक रेडी जाला म्हणून ना गायज हांव रेडी जाला आनी खंय वचूंक म्हणल्यार आज आमचें कितें न्ही इम्पॉर्टंट काम आहा तर आमी चारी जाणां आतां न्हेसून न्ही निकोडपाची हायत आनी आतां बसून गुडी घेता आनी गरम गरम कॉफी पिता. आनी स्टिफनान आनी आईन न्ही आज हॉलिडे घेयला म्हणल्यार हें काम आहाचें तेंय इम्पॉर्टंट आनी हॉलिडे घेयना जाल्यार तें कामूय जावपाचें ना तेका लागून आमी दोगांयनी न्ही हॉलिडे घेवन सोडली आपआपली. तर गायज आतां 5:20 जावंक लागले आनी हांव इतलें सकाळीं कित्याक रेडी जाला जाणा आतां सांगता तुमकां. म्हणल्यार आमकां वचूंक जाय एक जाग्यार आनी खंय वचूंक जाय तें वयता वयता सांगता तुमकां ऑन द वे ओके. आनी हांव रेडी जाला स्टिफन रेडी जाला थिंगा लिवींग रुमान प्रे करूंक लागला आपलें मॉर्निंग प्रेयर आनी स्टिशा आनी पर्ल रेडी जावंक लागलाय आनी तेमी रेडी जाताय म्हणसर आमी कोण घेताय आमचो ब्रेकफास्ट म्हणल्यार ते किसान जॅम आनी आमचो ब्रेड आनी आमचो अमूल बटर ओके. तर आतां ब्रेकफास्ट कोत्ताय आनी मागीर निकोडटाय. आमी न्ही राती काल न्हिदता आसतना चड लेट जाले गायज म्हणल्यार कितले 10 वरां म्हणसर तर अशी म्हाका दिसता मॅच चल्ली काल मॅच येत बसलेली न्ही इंग्लंड आनी अर्जंटिनाची तर 10 तितूनच जाली आनी मागीर तेजे उपरांत आमी आतां खंय वचूंक लागलायचे तेका लागून मातशें पेपर वर्क बिणी रेडी कोत्ता म्हणल्यार न्ही 12:30 जाली आनी तेजे उपरांत मागीर जेयली आनी न्हिदूंक वयता म्हणसर अशी अरावंड 1:30 अशी जाली. तो 1:30 जाली आनी आतां उठला कितल्यांक जाणा 4 पोत्तून तो तेका लागून दोळ्यान न्ही न्हीद भरला एकदम आनी तकली बी जोड आहा आनी देखून न्ही एक गुडी घेता म्हणलें पॅनेडॉल विथ कॉफी नाजाल्यार दीसभर न्ही म्हाजी तकली जोडूच जायत रावतली. आज हांवें म्हाज्या कामाची न्ही हॉलिडे घेयला थिंगा म्हाका वचूंक जाय न्ही तें इम्पॉर्टंट आसलेलें तो तेका लागून हॉलिडे घेवन सोडली. आनी तें भायर जालो उजवाड म्हणल्यार जाय तो टायम जालो उजवाड जावन आजकाल बेगीन जाता न्ही उजवाड. ते येयलो स्टिफन. हॅलो गुड मॉर्निंग. देव बरो दीस दिवं तुका. होय आज सकाळीं फुडें उठलें न्ही रे. होय हय कावडे अशे कॉफी पत्ता आणि कॉफी मारलेला अशें बरी लागता. होय मॉर्निंग कॉफी मेक्स एवरीथिंग परफेक्ट. चाव आणि कॉफी किती आलं तकली बिकली उसळटा जाता एक कॉफी पिल्यार जाता. होय कॉफी दुसऱ्या वापरलं पाहिजे मेडिसिन. स्टिफनान म्हाका कॉफी करून दिलेली आनी आपल्याक लागूनय करूंक लागला. चॉकलेट बी येता. बरी स्ट्रॉंग गेला स्टिफनान कॉफी आनी ह्या स्ट्रॉंग कॉफीची गरज आहा. बॅग्स हे गायज रेडी जावन आमची वाट चोयता म्हणल्यार राती सान रेडी करून दवरला हांवें तेका लागून लेट जालें. हेजे भितर सगळे पेपर वर्क बिणी कोन्न न्ही रेडी करून दवरलेलें हांवें. तर फायनली आमी सगळीं निकोडलाय ऑन अ जर्नी फ्रॉम बर्मिंगहम टू लंडन ओके. आनी आतां सकाळींचो टायम आहा न्ही तो सगळीं मातशें सुस्त हाय म्हणल्यार न्हीद भरलेली आहा सगल्यांक. आनी भायरूय न्ही आजून सारको सनरायज असो जावंक ना म्हणल्यार आतां समर आहा न्ही तो उजवाड जाता बेगीन पूण आज न्ही
सनरायज असो जावंक ना हें दिसता न्ही तुमकां म्हळ्यार क्लाउडी अशें आहा स्काय ओके तर मागीर फुडें वचून न्ही जातलो सनरायज सारको तर आतां तर ते क्लाउडी आहा सारकोच आनी खंय जर्नी कोत्ताय न्ही तेन्ना सकाळचो टायम म्हळ्यार वो टायम इज द बेस्ट टायम म्हाज्या हिसपान कित्याक जाणा चड गरम आसना आनी भायरचो व्यू न्ही इतलो ब्युटिफूल आसता म्हळ्यार चड ट्रॅफीक आसना रोडार म्हळ्यार आतां फुडें वयता वयता लागतलें ट्रॅफीक म्हळ्यार अशें 8 o'clock 9 o'clock जाता मुसोर न्ही ट्रॅफीक मागीर भरपूर दिसतलें रोडार पूण आतां न्ही सुसेग आहा मातसो आनी बरें लागूंक लागला तर चले आतां हांव एक न्हीद मान उठ्ठा म्हणलें स्टिशापलाचो नॅपींग ऑलरेडी स्टार्ट जाला थिंगा तर गायज फायनली आतां पावंक येयली आनी पावंक येयली म्हणल्यार हा आतां आनी एक 45 minutes अशें पूण मोटरवे सुटलो आतां मातशें रेसिडेन्शियल एरियार पावलाय म्हणून चिंतलें अपडेट दिता म्हणून आनी हांव न्ही न्हिदता म्हणून न्हिदूंकूच ना एट लास्ट आनी एमी दोगांय नॅप मान उठलाय आनी हिंगाच एकलेचे टचअप चालू आहा म्हणल्यार आतां पावंक येयली न्ही पावंक येयल्यार मागीर टचअप बी चालू आसता आनी आतां न्ही म्हाजो प्लेस स्टॉप जाला पलासान पल फुडें गेला आनी हांव फाटल्यान येयला आनी आमचो स्टिफन बाबा ड्रायविंगान बिजी आहा थिंगा बावडो तेका आनी नॅप बीप घेवंक चान्स ना म्हणल्यार ड्रायविंग करूंक लागला न्ही तेका लागून वय पावनाय कितलो टायम उरला आतां 38 minutes आनी गायज 8:35 जावंक लागला टायम आनी 38 minutes उरलाय कोणाची हिंगा मेकअपू चालू आहाय सगल्यांक आपले आपले पडलेले आहा कोणाक मेकअपाचें टेन्शन कोणाक ड्रायविंगाचें टेन्शन आनी कोणाक ब्लॉगिंगाचें टेन्शन कितें करपाचें तर गायज आतां कितें जालें जाणा आमी पावली टायमार म्हणल्यार बिफोर टायम पावली पूण रॉंग जाग्यार जाणा आनी थिंगा देंवन आमी सोदताय आनी मागीर कळ्ळें की आमी पोस्ट कोड घायलाचे तो रॉंग आसलेलो तर आतां पोत्तून न्ही धांवया म्हणलें तर आतां वयताय रायट जाग्यार आनी थिंगा वयता आसतना न्ही आमकां ऑन द वे जायते ट्युरिस्ट एट्रॅक्शन चोवंक मेळ्ळे म्हणल्यार हें आहा बकिंगम पॅलेस तर हिंगाचे जायते लोक हाय म्हणल्यार ही आख्खो एरिया न्ही ट्युरिस्ट प्लेस आहा हिंगा जायते डिफरंट एट्रॅक्शन्स हाय तुमकां आनी फुडें दाखयता ते गायज हे थिंगा सामकार दिसता आसतलें न्ही तुमकां तो आहा बीग बॅन तर बकिंगम पॅलेस आतां तुमकां दाखयलें हांवें आनी सामकार आहा बीग बॅन आनी हिंगा न्ही इतली रश गायज म्हणल्यार अख्खो ट्युरिस्ट प्लेस आहा म्हणून न्ही हिंगा ट्रॅफीक चड पब्लीक चड आहा न्ही तर जायते ट्रॅफीक लागता आनी हिंगासल्यान हे थोडेशे एरियासान भायर निकळूंक न्ही आमकां मोर दॅन हाफ एन आवर लागलें जाणा केन्नासान हिंगा आमी ट्रॅफिकान स्टक आसलेली वयल्यान लेट जालां आमच्या एपॉयंटमेंटाक आनी वयल्यान न्ही हे ट्रॅफिकाक लागून आनी लेट जाली आमी जाणा तर कांय नजो आतां कितें करपाचें कितें जाता तें जावं म्हणलें देवाचेर सोडला ओके आनी तें दिसता न्ही तुमकां म्हणल्यार कितें कितें म्हाका दिसताच ऑन द वे तुमकां हांव दाखयता ओके आनी आतां सनरायज बी बरोच जालाचे वयरचे सनशायन जावंक लागला बरोच स्ट्रॉंग असो आनी बरें जालें आमी कारान हाय थंय इतलें कोणना एसी लावन बसलाय सुसेगाद आनी सायट सिईंगूय करूंक लागलाय तर आतां फुडें वयता वयता आमकां दिसलें हें लंडन आय तुमकां दिसता की ना खबर ना बिकॉज त्या सायडीक आहा न्ही तर इतलें क्लियरली दिसची ना पूण तरी पासून न्ही चोवपाचें ट्राय कोराय तें दिसता थिंगा रावंड अशें तें आहा लंडन आय वय रे मजा आयली आज सकाळी सर आमचे मजा जावंक लागला वय सजा जावंक लागला सारकें पूण आमी सायट सीईंग कोत्ता वचूंक लागले गायज तर मातशें बरें लागूंक लागला म्हणल्यार कारानूच बसून सायट सीईंग करूंक लागलाय हिंगा लोक तर चलून सायट सीईंग करूंक लागलाय आमी कारान बसून करूंक लागलाय आनी तुमकांय दाखोवंक लागलाय लंडन आय दाखयलें बीग बॅन दाखयलें आनी कितें चोवंक जाय सांगाय लंडन ब्रिज टिशा सांगता लंडन ब्रिज उरला हूंय तर गायज बाय गॉड्स ग्रेसनी अपॉयंटमेंट जालो बरें करून आनी तेजे उपरांत आमकां सगल्यांक लागलेली बरीच भूक म्हणल्यार दनपाराचो टायम आसलेलो न्ही आनी सकाळीं चड कांय खावन येवंक नाय आमी तुमी चयला न्ही जस्ट ब्रेड एक स्लायस असो खावन येयलेली आनी हिंगा न्ही अपॉयंटमेंटाची बिल्डींग आसलेली तेजे फाटल्यान जायतीं स्टॉलां लागलेली गायज म्हणल्यार डिफरंट कुजिनाची स्टॉलां आनी अख्खी लायन न्ही स्टॉलान भरलाय म्हणल्यार त्या तेरासान ह्या तेरा मुसोर हांव तेंच चयतालें अख्खी लायन न्ही स्टॉलां थिंगासल्यान घेवन तुमकां दाखयता चे इंगा मुसोर म्हणल्यार त्या तेरार मुसोर स्टॉलांच हाय आनी तेजे ऑपोजिटूय न्ही त्या लायनीनूय स्टॉलां हाय For 2.5 years. 2.5 years. Good. Very long. The best momo and chow mein, Nepali momo and chow mein In here, yeah? in London. In London. In here. No, India we are the only one, but in London.
The best chef. Yeah, I can see that. तो रिंगांतल्यान आमी 2 प्लेट घेयले डम्पलिंग विथ नूडल्स आनी मागीर चिंतले फुडें वचून न्ही दुसऱ्या स्टॉलारूय चॅक करुया. तर ह्या स्टॉलार न्ही नेपाली फूड मेळटालें म्हणल्यार डम्पलिंग्स आनी नूडल्स आनी हिमालयन करी चिकन करी म्हणल्यार आनी रायस ते सगळे मेळटाले. आतां तें आनी कितें मेळटा जाल्यार तो 2 न्ही आमी डम्पलिंग विथ नूडल्स घेयलाय आनी आतां तें आनी कितें आहा म्हणल्यार हिंगा लायनीन न्ही जायते स्टॉलां हायचे जायती वस्तू मेळटाय डिफरंट कुझिन्स अशे. हिंगाय हाचे बरें आहा. तर गाईज फायनली आता वयताय म्हणल्यार कारा फुडें ते सगळे घेयले आनी कारान वचून बसून न्ही सुसेगाद खाया म्हणटा. म्हणल्यार हिंगा उबे रावनूय खावंक जाता पूण आमी सांगले बरे भाशेन सुसेगाद खायलेले बरें. आतां सकाळीं सावन स्ट्रगल करूंक लागलाय. तुमकां खबर आनी कितें कितें जालें तें आज आमचे बरा म्हणल्यार रॉंग प्लेसीर पावली आनी मागीर थिंगा आसल्यान हिंगा येयली आनी बाय गॉड्स ग्रेसनी आमकां अपॉयंटमेंट मेळ्ळो. जे अपॉयंटमेंटाक आमी येयलेली न्ही लेट जावनूय न्ही तेमी आमकां सोडले. रिक्वेस्ट केले हांवें सांगलें आमी न्ही पयसान येयलाय म्हणून म्हणल्यार बर्मिंगहामसान येयलाय आनी चड ट्रॅफीक बी आसलेलें आनी अशें म्हणून. तर तेणें न्ही मागीर सांगलें बरें हांव भितर न्ही वचून येता आनी चयता कितें जाता. तर मागीर न्ही येयलो भायर आनी सांगूंक लागलो वचाय म्हणून. तर तशें तो आज न्ही आमकां होप नासलेले म्हणल्यार देवाचेर सोडलेलें हांवें पूण तरी पासून न्ही चड डिफिकल्ट आसलेलें गायज. आमकां दिसलेलें की आज जातलें की ना म्हणून अपॉयंटमेंट पूण देवाचें नांव घेवन न्ही ट्राय केलें आनी सगलें न्ही बरे भाशेन जालें. तर आतां अशें म्हणटा घरा आजचो दीस न्ही बरो बिजी उरलो आनी न्हीद एक जावंक ना. पूण आतां हे चक्करान न्ही म्हणल्यार लेट बिणी जाली त्या चक्करान न्ही न्हिदूच उरली गायज आमची. पाकान न्ही जायतीं जाणां बसलाय. आमी बी चिंतालीं बसून हिंगाच खाया कितें म्हणून. लाँग वे वचूंक जाय म्हणल्यार लंडन टू बर्मिंगहाम. तर ताका लागून न्ही अशा कारानूच. तर आजची आमची जर्नी न्ही अशी आसलेली म्हणल्यार हॅक्टिकूय आसलेली आनी एक्सायटिंगूय आसलेली. आतां म्हणल्यार हॅक्टीक कशें जाणा म्हणल्यार आतां आज कशें जालें रॉंग जाग्यार पावली आनी मागीर परतून हिंगा येयली पूण लास्टाक न्ही एट लास्ट आमी कितें कामाक येतायचे तें जाताच गायज. जायते फाटी चयलाय म्हणल्यार स्ट्रगल आसता पूण न्ही काम जाता आनी तें बरे भशेन जाता जाणा. तर आजूय तशेंच जालें आनी थँक गॉड म्हणटा. सो आमचे बर्मिंगहाम टू लंडन आनी लंडन टू बर्मिंगहाम ट्रीप न्ही बरी गेली बाय गॉड्स ग्रेस. ओके. तर आतां कारान पावली आनी कितें हाडलां से डम्पलिंग्स आनी नूडल्स ते सगळे ते खाताय कारानूच बसून आनी मागीर वयताय म्हणलें आमचे बर्मिंगहाम. ओके. तर आजचो व्हिडिओ न्ही हांव हिंगा सेंड कोत्ता गायज आनी परतून मेळया एक न्यू व्हिडिओन थिंगाच आमचे बर्मिंगहामान आमचे घरान. ओके. टील देन टेक केअर एंड बाय.